Road safety remains a major concern in the state, especially on the Mapsa-Shioli road, known for frequent accidents, particularly involving goods carriers struggling with steep slopes. Despite repeated mishaps, authorities have taken no action. Here's Nitiksha Gaonkar with more. गोय राज्यात अपघातांच्यो घडणुको वाढत आसा. दिसपट्टे अपघात इतले वाढल्यात की सध्या रस्त्यार गाडयो चलोवपाक सुद्धा भय दिसता. सध्या आमी आसा शिवोले म्हापसा रस्त्याचेर आणि आयज परत एक फावट हांगा ऍक्सिडेंट जाल्लो आसा. जी गाडी आशिल्ली उदकाची गाडी जी टर्न मारतना हांगा तिचो गाडयेचो ब्रेक फेल जावन ऍक्सिडेंट जाल्लो आसा. जो ड्रायव्हर आशिल्लो तो व्हेरी इंजर्ड जाल्लो आसा आणि ताका म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलांत ऍडमिट केल्लो आसा. त्याच्या वांगडाच आनी 2 जाण साथीदार आशिल्ले तांकां ऍडमिट केल्लेले आसा. दिसपट्टे हे अपघात इतले वाडिल्ले आसा खंय तरी आयज हे ऍक्सिडेंट आसा ते कमी जावपाक जाय. आयज मेरेन ते ऍक्सिडेंट कमी जावपाचे नांव घेना. खंय तरी हांगा ह्या देवतेचेर आयज खंय तरी एक ट्रॅफिक पुलीस हायर करपाची गरज आसा जेणे करून हे ऍक्सिडेंट आसा हे कमी जातले. कितले ऍक्सिडेंट जाले ते म्हाका दिसता मेजून सुद्धा सोंपचे ना. हे जे आसा पळय हांव ताका क्लियरली आमची जी गव्हर्नमेंट मशिनरी आसा तांकां ब्लेम करता. हांगासर तेंच्यांनी सांगला हेवी व्हेकल्स प्रोहिबिटेड म्हणून. आता हे असले आसा पळय हे 4 व्हिलर म्हणटात आणि त्याचो गैरफायदो घेतात त्या रुलाचो. हेवी व्हेकल न्हूय जाल्यार कितें आता तेंचो तो लोड पळय भितर गाडयेन कितलो आहा तो. ते फक्त 4 टायराची गाडी म्हणटात आणि एवढेंतल्यान येतात. सो हेचेर लक्ष दिवपाक कोण आसा. ऍक्सिडेंट जातकूच आता येवन हांगासर एक हे रावला पीसी रावला ट्रॅफिक. सो त्याच्या पयलीं जर हांगासर वयर रावत एक पुलीस हांगा रावत जाल्यार तेचेर कितें तरी उपाय जातले. डेली हांगासर जाता. हांगासर लोकांक चिड्डयल्ले आसात हेच्या पयलीं. सो हो जो वयल्यांतल्यान जी देवती आसा पळय थंयसर कंप्लीट बॅन जावंक जाय ह्यो गाडयो व्हडल्यो ज्यो येतात त्यो. ट्रक व्हडले ते दिसा एक ट्रक शिरकाल्लो हांगासर. तो कोणाकूच खबर ना त्या रस्त्यान येयला म्हणून. थंयसर कितें तरी करूंक जाय. जसो तुमी हेवी व्हेकल्स थंयसर हायटीच्यो गाडयो येना म्हणून जसो हांगासर कुबाच्या गवंडाळे पुलार जसो तुमच्यांनी बार घातला पळय तसो हांगासर वयर घालपाचो तेंच्यांनी. सो दॅट त्यो गाडयो फुडें येवकूच पावना म्हणून. नाजाल्यार हे डेली येवन हांगासर बाबड्यांचे ते हो म्हाका दिसता हो कितले फावटी मोडला तो आमकां डेली येतना वयतना दिसता. तो मेजूनय आमकां खबर ना कितले फावटी मोडला तो. आणि चालूच असता. आणि समज हे गाडये पण हांगासर जर कोण तरी 2 व्हिलर वालो पडलेलो आनी कोण पडलेलो कोणाची जबाबदारी. हांव मागता बेगीनूच बेगीन आयच्या आयज हो रस्तो बंद करपाचो व्हडल्या गाडये खातीर. पुलीस दोनूय सायडीन वयर आनी सकयल हांगासर कंपल्सरी पुलीस आसपाचो ट्रॅफिक पुलीस. आनी तो वयर रस्तो स्टार्ट जाता थंय एक बार घालपाचो. आनी ज्यो हायटीच्यो गाडयो आसा व्हडल्यो गाडयो आसा त्यो आयच्या आयज हांगाच्यान बंद जावंक जाय. और कितले पावटी एक्सिडेंट जाले कितले पावटी सांगले लोकांक की मेरे न्यूट्रल मारता तेन्ना येतात डिझेलाक थांबोवपाक हो पेट्रोल थांबोवपाक. तेका हे हाय गियर मारून येयात न्हू तुमी. ना कोण म्हणना तुमकां येयात वचत आमच्यान बंद करून येना रस्तो. कित्याक पब्लीक तो तुमी कितें जाता मरे हांगर बशी पडलो हांगा आंबो हाडलो तोय मोडलो हें मरून आनी कोण येयलो जाल्यार गेलो आहलो. कोणाची स्कूटर बाय हें कितें जालें जाल्यार हांगा तर हय हे जाता एक्सिडेंट जाता आनी हें जाता. मातशें हें करूंक जाय न्हू. वयर तरी नाल्यार वयर तरी हें घालात न्हू. तिकडे नो एंट्री म्हणून घालात. नो एंट्री घातल्या ती म्हळ्यार कोणा आयकता. बशी पासून वयतात हल्ली ती म्हणली टॉप बार घालपाचो तो तितल्यान हांगर घालपाचो म्हळ्यार न्हू ती घालपाचो. Well, there's an accident here. The driver is very badly injured along with 2 of the workers. You see, the compound wall is broken on this plot. Engine is means this vehicle is beyond repairs, I think. And as we all know that daily accidents happen here, what do you want to say on this? I have told this many times, reported. Every year I give a report saying that on top at Ganeshpuri there should be someone like a, what do you call them, security man be kept, and they should direct the heavy vehicles to revert back and come on the other side and not down this road. Then only you can save this. Many people have died here before on this route. Every day there are accidents. And the lighting also, street lighting is very poor at night. So many accidents takes place at night also. So driver is injured. Driver is very badly injured. Okay. Along with 2 of his co-workers. He is taken by the ambulance to be saved. Nitiksha Gaonkar, Subhashish Govekar and Nikhil Jalmi for Goa 365.